The supply of raw water from Tillari to Goa has been delayed further, creating a drinking water crisis of sorts in Porvorim and Salegaon constituency areas. Since the raw water from Tillari has been stopped to carry out canal repair work, the 15 MLD plant in Porvorim has been shut down. Now, PWD officials said that the water treatment plant at Porvorim cannot resume operations before 27th of December. This will mean that there will be shortage of drinking water on Christmas Day as well. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. हांव आयज स्पेशली साळगांव मतदारसंघांच्यान आमचे तिळारीचे जे काम चालू आसा, जे कॅनल आसा पळय तेजी पाहणी करपाक येयलो. एक सर्वसामान्य नागरीक म्हणून कित्याक म्हाका घरान उदक येयना, आमच्या साळगांव मतदारसंघांनी उदक येयना, त्यामुळे वचून ते पाहणी तरी करुया बा कितें एक्चुअल सिच्युएशन आसा तें. पण हांगर येयल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें कितें, हे कॅनल आसा पळय ते ड्राय पडलेले आसा आनी काम अर्दवट आसा. आतां पयर WRD मंत्री डॉक्टर सुभाष शिरोडकर आमकां सांगलें कितें 4 दिसांनी तुमकां रेग्युलर उदक येतलें म्हणून. आतां उदकाचो ताना पता ना, आतां मंत्री खोटे कितें उलयता तें म्हाकाय खबर ना. तशेंच काल मुख्यमंत्र्यान एक जाहीर सभेक सांगलें कितें, गोवा खंय नंबर 1 आसा हर घर जल आनी शौचालय. हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदतां, तुजे नळ हे प्रत्येक घरान त्या बद्दल दुमत ना, पण त्या नळांचें उदक काय येना ही दखल घेवची. हे सरकारान बाबा जनतेक सांगचें आमी तुमकां नळ दिल्या, जल तितून ना म्हणून. शौचालयाचें हांव कांय उलयना, पण आमकां म्हत्व आहा उदकाचें. आयज 6 म्हयने साळगांव मतदारसंघाची जनता स्पेशली उदका खातीर त्रस्त आहा, हेची कोणूच दखल घेयना. जो तो उठ्ठा आनी इव्हेंटान बिजी आहा सरकारी मंत्री म्हूण आमदार म्हूण. जशें तांकां कितें बाबा ते इव्हेंट करपाकूच लोकांनी निवडून दिल्ल्या भशेन आसा. मेन कशें आसा, आमदाराचें काम कितें आसता, पयलीं ज्यो 4 गोश्टी आसा पळय त्यो वेवस्थीत दिवपाक जाय. ड्रेनेजी, लायट, रस्ते आनी स्पेशली उदकाची. पण लोकल MLA म्हण जावं आमचो सरपंच म्हूण जे मेंबर निवडून येता पळय तांकां अजिबात पडलेलें ना. ते बिजी आसा, फक्त कितें प्रोजेक्ट कशें येतले तें परमिशनां कशें येतले तो विशय वेगळो. पण आयज 6 म्हयने जी साळगांवची जनता पळय उदका खातीर त्रस्त आसा न्हू, हाका जबाबदार कोण? खरें म्हणशालें मुख्यमंत्र्यान एक विजीट करची आमच्या गांवांक आनी स्पेशली हांगरूय मुख्यमंत्री येवन वयचो, कितें परिस्थिती ती पळोवची. आयज हे कॅनल ड्राय पडलेले आहा, हेची मुख्यमंत्री दखल घेवची. कित्याक सांग पळया, हे ड्राय जे कॅनल पडलेले हितूनच्यान उदक केन्ना आमकां गोंयकारांक गावतलें हेचेर एक ठोस आश्वासन दिवचें. ज्या WRD मिनिस्टरान सुभाष शिरोडकरान सांगलेलें येता त्या 2 दिसांक खंय आमकां 24 तास उदक येतलें, कॅनलाचें काम पूर्ण जाल्लें आसा. हांगर येयल्या उपरांत कळ्ळें तिळारी जाल्यार काम इनकम्प्लीट आसा आनी कॅनल सुकें पडलेलें आसा. आतां हे मंत्री खोटे कित्याक उलयता तेच म्हाका प्रश्न पडलेलो आसा. लोकांक तुमी कितके मूर्ख करूंक सोदता? एके सायडीक गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता हर घर जल म्हणून. सद्या अशी परिस्थिती आहा, जल नाच, फक्त नळ आहा शोऑफिसाक. म्हणजे बाबा तुका PWDन थंय शोऑफिस केल्लो आसा, तो हें कायपां दिल्लीं आसा ती म्हणजे खाली आसा. आतां आमकां उदक येतलें हेजी श्वासती कोण दितलो? आतां ही कॅनलाक पयली जाल्यार कॅनल हांगा ड्राय पडलेलें आसा. एक दीस दिसा उदक सडलें 2 वरां आनी कॅनल जर हांगा ड्राय पडलेलें आहा जाल्यार आमकां उदक गावतलें कशें? जवळ जवळ 350-400 कोटी खर्च करून ह्या कॅनलाचे तुमी हें केल्ली पळय न्हू, रिपेर केल्ले पळय न्हू, ते पयशे आतां सर्वसामान्याचे. आनी ज्या अर्थी ज्या हितून करूंक जाय आसलें काम पळय त्या हितून ते दर्ज्यान हें काम जाल्लें अशें दिसना म्हाका. हेजी सखोल चवकशी करपाक जाय. तो विशय वेगळोच जालो. आमकां सर्वसामान्यांक कितें पडलेलें आसा, आमकां उदक जाय. आमकां उदका शिवाय तुमी आमकां आश्वासनां, रिजनां हें ना तें सांगूं नाका. उदक कशें येतलें तें सांगा. आयज जेन्ना हे कॅनल पळय ड्राय पडल्या जाल्यार लोकांक मुर्खान काडटा कित्याक तुमी? व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांक आयज उदक वयता खंयच्यान? सर्वसामान्यांक न गावता तें उदक खंयच्या कोणाच्या घशान वयता तें तरी सरकारान सांगचें. हें उदक फक्त वयता म्हणटा ती व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांक, मंत्र्यांच्या घरांनी, बंगल्यांनी, सरकारी बंगल्यांनी. बाकीची सगळ्यो सोयी सुविधा हांकां, सर्वसामान्यांक कांय ना. सर्वसामान्यान फक्त म्हणटा ते हेंच्या नांवान बोबो मारपाच्यो उदक ना म्हणून, तेच्या पलीकडे कांय ना. आनी सरकारची कात इतकी दाट जाल्ली आसा तांकां कांयच देणें घेणें ना. तूं बोबो मारीत राव, आमी फक्त आयकता, ते एन्जॉय करता. आनी ते सरकार इतको बिजी आसा आपल्या इव्हेंटान न्हू, तांकां मिडल क्लास गरिबांचे अजिबात पडलें ना. परत एकदां सांगता, हांव स्पेशली आमच्या साळगांव मतदारसंघांच्यान हांव पळोवपाक गेल्लो बाबा कॅनलान उदक आसा काय ना तें. पण जेन्ना आतां म्हाका पयल्या उपरांत कळ्ळें बाबा हांगर उदकाचो एक थेंब सुद्दां ना. आतां सरकार हेजेर उत्तर कितें दिता तें पळोवया. देव बरें करूं.